तू विक्रम हाँ तू विक्रम ना ना कोण सुमित्रा गौरी तुम्हारे बड़ा करूया फुलचो गांव वाडो आणि हिंगा कसो रिस्पॉन्स आसा जेन्ना तुमी घराघरान भोंवता? आमी भोंवता तो शेणवी वाडो आणि हांगा भरपूर म्हणजे तुमी आतां दिसता आसतलें तुमकां की कार्यकर्त्यांचे मदीं आणि प्रत्येक घरान वयता थंय इतली उमेद आणि म्हणजे स्वागतय बीन इतले उमेदीन जाता आणि लोकांचो म्हणजे सांगचे पयलींच हें दिसता की आमी तुमचे बरोबर आसा फुडें सरतू अशे पद्दतीचो म्हाका रिस्पॉन्स मेळटा आणि खूब उमेद जाता मनाक की अशा सगळ्या लोकांचें प्रतिनिधित्व करपाक म्हाका एक देवान संदी दिली म्हणून. कितले बेनिफीट जाता जेन्ना ह्या हितून कॉन्स्टिट्युएन्सीन तुमचे फादर रिप्रेझेंट करता, लोक तांकांय वळखता आनी जेन्ना तुमी तेज्या घरा वयता तांकां खबर आहा की शिरोडकराची दूख येयला. ना बेनिफीट जाता ऑफकोर्स कित्याक तेंचेंय काम आसा, आमचे इतर सगळे कार्यकर्त्यांचे बीन ते वाठारांतले कार्यकर्ते आसा, पंच मेंबर्स आसा, तेंचेय कामाच्या वयल्यान बेनिफीट जाता आणि म्हाजोय बीन कॉन्टेक्ट आसा जे कितें सेल्फ हेल्प ग्रुप्स आसूं किंवा आमचे यूथ क्लब्स आसा, भुरगे आसा तेंचोय म्हाजे कडेनय बीन म्हणजे पर्सनली म्हाजोय कॉन्टेक्ट आसा. सो सगळ्यांचे मेळून अशें एक बरो बेनिफीट जाता अशें म्हणपाक कोता येता. इतल्यो महिला तुमच्या बरोबर दिसता दादले आसन दॅट इज ऑल्सो एन एडवांटेज लोकांक जेन्ना तुमी घरान लोकांक मेळटा तेन्ना. ऑब्वियसली म्हाका दिसता आमची आतां जी भोंवता हितून भितरली ह्याच वाड्या वयली सगळी ऑलमोस्ट 80% म्हणल्यार आतां बायलां सगळी आमची सेल्फ हेल्प ग्रुप मेंबर्स आसा, प्लस आमचे भुरगे जे दिसता ते आमचे सगळे यूथ क्लब जे आसा, शिरोडा यूथ क्लब आसूं किंवा हांगचो शेनीवाडेचो यूथ क्लब, हे सगळे क्लबाचे मेंबर्स आसा भुरगे सगळे. सो तेजो बेनिफीट आसाच कित्याक आमी एक्टिवली तेंचे बरोबर इनवॉल्ड आसता, वेगवेगळे आमी प्रोग्राम्स एक्टिविटीज करता. सो तो एक कनेक्ट आनी बॉन्डिंग आमचे सगळे लोकां कडेन आसा सगळ्याक. काल तुमी फॉर्म भरला आनी 7-8 दीस उरल्या, सो एबल टू मॅनेज एवरीथिंग कवर अप? डोर टू डोर जातले अशें दिसता जे पद्दतीन आमचें काम चल्लां. आय थिंक आय बी एबल टू कंप्लीट डोर टू डोर. आणि बूथ लेवलवर ऑलरेडी आमचो एक रावंड जाल्लो आसा सगळो, प्लस आमचे कॉर्नर्स मिटिंग्सूय स्टार्ट जाता फाल्यांच्यान. सो आमचे सगळे हें कंप्लीट जातले सगळे भोवून. कितें विशय मांडला ह्या बायलांनी तुमच्या वाड्यार? दादल्यांनी बाकी कितें सांगलां बाबा हे आमच्या वाड्याक कितें जाय तें कितें करपाक जाय? ना हांगा तशें स्पेसिफीक अशें कांय सांगना कित्याक बेजीक आमचे जे इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आसा ते जाल्ले आसा. म्हणजे वाड्या वाड्यांनी रस्ते पावल्यात, लायट आसा, उदक आसा, आणि तेजे मुखाल्ले जे कितें आतां एडवान्स डेव्हलपमेंट जे आमी म्हणपाक शकता ते आमकां आतां करपाक ह्या वाठारांत आमकां सगळ्यांक वावुरचें पडटलें. सो अशें स्पेसिफीक डिमांड अशें कांय येना, पूण ओवरऑल डेव्हलपमेंट. जे असेंब्ली इलेक्शनाक तुमी पयले तुमच्या फादरी बरोबर भोंवले ते आतां तुमकां डेफिनेटली हेल्प जाता? हय जातात न्ही. सो कित्याक इतले वर्सां भोंवत आशिल्ले कारणान वळख जाल्या, लोकय म्हाकाय वळखता आणि हांवूय काही जाणांक वळखता. सो
सो आणि मेन म्हणल्यार सगळे वाठार जाणा म्हणजे भोंवता आसतना सुद्दां सगळे वाडे खबर आसा, सगळे चडशे रस्ते वाटो सगळे खबर आसा. म्हणजे इतलीं वर्सां ल्हानपणाच्यान एक उमेद म्हणून भोंवताले, पूण आयज एक उमेदवार म्हणून भोंवता आसतना एक वेगळी उमेद जाता. आयज नॉमिनेशन फायलिंग ऑफ नॉमिनेशन काबार जालेलें आसा. नाव इट इज ओपन, कोण बसता कोण सगळे खबर आहा. सारकें आहा कॉम्पिटिटर आहा आसा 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 इलेक्शन म्हणलें काय तें आसताच, सो ते आसतलेच. बट भिवपाची गरज ना. काय ना भिवपाची गरज नाही. मॅडम तुमचें नाव कितें? माझे नाव मुग्धा शिरोडकर, सरपंच. सरपंच ऑफ विलेज पंचायत शिरोडा. ओके, शिरोड्याचे तुम्ही सरपंच, तुम्ही एक महिला आसा. आज महिला ZP कॅन्डिडेट म्हणून BJPन दिलेले आसा. कशें पळयता तुमचे महिलाच्या हितून? सामकें खूब उमेदीन पळयता की एक महिला रिप्रेझेंट करता आणि आमकां एक संविधानान संदी दिल्ली आसा की महिलांनी रिप्रेझेंट करप हें म्हणटकच एक अभिमान दिसता. जिखून हाडटली शुअर 100%. 100 म्हणजे 200% म्हणल्यार जाता. आणि त्यांच्या बाबान जे काम केलेलें आसा ते कितल्याक बऱ्याक पडटलें तेका? सामकें शुअर तेजो खूब हेल्प जालो आमकां, कित्याक डेव्हलपमेंटल वर्क हो असो विशय आसा की तो केन्नाच सोंपचो ना. पूण जी डेव्हलपमेंट आमच्या गांवांत जाल्ली आसात आनी जी डेव्हलपमेंट वर्काची जी कामां चालू आसात, म्हणजे अंडर कन्स्ट्रक्शन म्हणटात तशी खुबशी डेव्हलपमेंटल वर्क आमची चालू आसात. ऑलमोस्ट रोड सगळे जाल्ले आसात. सगळे आमचे जे अंडरग्रावंड केबलिंग म्हणटा 33 kV जाल्ले आसा, ऑलमोस्ट 11 kV जाल्ले आसा. आतां फक्त LT लायनीचें काम सुरू जावपाचें आसा. अशी साबार अशी कामां आसात. हॉल येता, आमचे पंचायत घर येता. सो ग्रावंडाचोय डेव्हलपमेंट जावपाचो आसा, म्हणजे साबार अशी कामां जावपाची आसात. सो मंत्रीन डेव्हलपमेंट खूब केला. खूब केल्लो आसा. तुमचें नाव कितें? हांव रेश्मा नायक, तुमी पंच मेंबर आसा. पंच मेंबर. सो तुमी कितें सांगूंक सोदता जेन्ना आयज गौरी ZP कॅन्डिडेट म्हणून हाडलेलो आसा? गौरीन हेज्या पयलीं न्हू खुबशीं कामां केल्लीं आसा. निस्वार्थपणे कामां कॅन्डिडेट जायनासतना ना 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 ते कांयच नासतना, म्हटल्यार कसलेच पदान नासतना ताणें खूब महिलां खातीर सुद्दां खूब राबला तें. सो ताका म्हटल्यार निवडून येवपाक कांयच भिरांत ना. आनी तुमी बराबर आसा. हय बरोबर आसा. थँक्यू.